हे बाळूक मरिये, सर्वेस्परा देवान तुका जेजूची आवयजां विंचून काडली आनी सवार देणयांनी तुका नेटयली. ह्या खातीर आमी तुजी सांगता संतोष पावता आनी देवा बापाक अर्गां दिता. तुज्या जल्मा वरवीं तुज्या कुटुंबांत तुवें संतोष हाडलोय. तुज्या जिणयेंत सडवणदाराची आवय जावन मनशाकुलाक तुवें व्हड उपकार केलोय. आमची सडवण जावंक तुवें सहकार दिलोय. ह्या खातीर आमी तुज्यो उपकार बावडटा. हांव सौम्याची चरण दासी म्हूण प्रसारून देवा मुखार संपूर्ण खालती जाली आनी देवाच्या कुशेक तुज्या जिणयेंत पयलो जागो दिलोय. त्यागाची आनी कश्टांची तुजी जिणी आमकां प्रेरण दिता. देवान तुका क्रिस्तांव कुटुंबाची आवय जावन नेमल्या आसता. आमच्या कुटुंबाचेर तुजी धाराळ आशिर्वादां मागून दी. आमच्या कुटुंबांत मोग, एकवट आनी एकामेकाची सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. कुटुंबांत संतोशाक कारण जावचे व्यक्ती आमकां कर. हे मरिये, तुजे बरी खालती जावंक आमकां शिकय. देवाच्या उतराक पाळो दिवन त्या प्रमाणें आमची जिणी मांडून हाडूंक आमकां आदार दी. सर आमच्या कश्टांत, दुखांत, विघ्नांत आनी अनवरांत आमकां पाव. आमच्या जिवनाक गरज पडचे सर तुज्या पुता लागीं मागोवन दी. हे बाळूक मरिये, तुका मान करूंक व्हडा संतोशान आमी फुलां हाडून आयल्या. आतां ती आमी तुका भेटयता. ही ल्हान काणीक तुका मानवो दी म्हूण मागता. कशी ही फुलां तांची सोबाय आनी तांचो परमळ आपल्या भोंवारी प्रसार करतात गी, तशें आमच्या बऱ्या उतरांचो, करण्यांचो आनी बऱ्या जिणयेचो परमळ आमचे भोंवारी प्रसार जायसो कर म्हूण मागता. आमेन.